तुमका खबर आसा न्ही, आजकाल सगळे बायलांच सगळे एक गँग जावन सगळे जाणां हेचे जॉबाक लागून स्कॅम करून सगळे हितून येता. म्हाका एक उलोवपाक जाय आसलें, एक्स MP पळय आसा सावयकर, तेका लागून उलोवपाक. जेन्ना पुजाक धरून आज 15 दीस जाले, 15 का 10 दीस कितें तरी जाले ते, हो एकूय दीस उलोवंक ना MP. जशे श्रुतीक धरले हो टाक करून येयलो, खंय नासलोलो, खंयच्या आयदनां पोना लिपलोलो, खंयच्या मडके पोना लिपलोलो, टक करून भायर येयलो आनी तेका लागून हे दिता की आमचे हे न्हू ते न्हू म्हणून. कितें तो उलोवंक सोदता म्हणून तेकाच खबर ना. म्हाका विचारूंक जाय, बाबा सावयकर, इतलो तूं पुजाक धरले आनी कोण कोण धरले, तुजी जाग नासली मरे, हे कोण तुजे सयरे, तुजे रिलेटीव कोण कोण म्हणून तूं तेच्या कडेन लागून उलयलो ना. तेका आतां पणजेचे तेका पणजे मडगांव लग्न करून दिला. म्हणजे दामू नायकार उलोवंक जाय आशिल्ले, पार्टीचो तो सदानंद तानोडकर उलोवंक जाय आशिल्लो. तूं रे खंयसरलो नासलोलो येवन उबो जालो आनी उलोवंक लागलो. म्हाका एक अजब दिसता. हांव मागता सरकारा कडेन, प्रमोद सावंता कडेन, की ह्या सावयकराची कॉल डिटेल तेजे आनी स्मृतीचे एका वर्सा भितरची कॉल तेंचे दोगांचे कितले भाशण कित्याक लागून उलयताली म्हणून 1.5-2 वर्सांचे तेजे ते सगळे काडून घेवचे. हे पुजा हे श्रुती खंय लंडन गेल्ले आनी लंडनसून येयल्या उपरांत परत आतां तेणें पुर्तुगीज पासपोर्ट घालपाक परत खंय घातला आनी हे आयज सगळे लोकांचे पयशे गुटलोन हे नाच जावपाचे आसलेले. हे नाच जावपाचे आसलेले उगडा तोरा आनी हाका लोक गुपचूप काडटले आसले भायर. हे बी आसूंक शकता. 100 लोकांची जर वेकन्सी आहा, 100 लोकांची वेकन्सी आसा जाल्यार 300 लोकांचे पयशे घेतलेले आसा. 300 लोकांचे पयशे घेवन ते सगळे आनी सांगताले खंय फाल्यां नाराव रे तुजे आसा जाले रे, फुडल्या वाटेसून तुमकां आपयतले रे, हे रे ते रे, अशें करून लोकांक भोवडोन हे स्मृतीन दवरलेली. आनी हो सावयकर तेजी बाजू घेता, तेजी बाजू घेवन उलयता. तूं योगेशाक रवींद्र भवनान कशें एरेस्ट केले? रवींद्र भवनान तो खंयच्या मिनिस्टराक सांगपाक गेल्लो की हेजे अशे भानगड आसा म्हणून आनी हेणें आमच्या कडसूनूय बी पयशे घेतले म्हणून. तो एक टिचर ते योगेशाक तितून आमकां आतां अशें हें दिसता, दुबाव मारता. ज्या रितीन सतरकराचो हें जाला म्हणजे आत्महत्या जाल्या, योगेशाचोय आत्महत्या जावन तेका तेणें स्वता करून घेतला म्हणून बी येवचें ना न्हू. योगेशाच्या जिवाक सुद्दां धोका आसा अशें दिसता. एका मिनिस्टराक तो रवींद्र भवनान मेळोंक गेलो खंय आनी तेणें खंय सांगले, आनीक 2 जाणांक व्हेल्ले खंय, तेणें सांगले की अशे पयशे आमचे घेतलेले आसा, अशें धडधडीत खंय सांगले खंय आनी अमके कडेन दिता म्हणून सांगले. साखळेची मॅडम आहा तेका सोमते पुलिसाक आपयले खंय त्या मिनिस्टरान आनी योगेशाक एरेस्ट केलो खंय. असले हे भानगड जाल्या. म्हणजे तुमची टाटा तुमची धापून दवरपाक तुमी अशे असल्या लोकांक तुमी त्रासान घालता, भानगडी ह्यो सगळ्यो करून. हो पळय स्कॅम आसा पळय, हो व्हडलो गरीब लोकांक म्हणजे कितें म्हणटा न्हू, बळी का बकरा अशा रितीनी करून हांकां सगळ्यांक येता. हे स्मृती आतां थोडे दिसान लंडन वचपाचें आहा. पासपोर्ट जप्त करा तेजो, पासपोर्ट जप्त करा. ते केन्ना हे मिनिस्टर जर तेका घट्ट आसत सावयकरा सारको मनीस एका हांगासून बॉम्बे व्हरतलो, बॉम्बेसून नाच करतलो, असलेंय करूंक आसा. लोकांचे पयशे घेतलेले आहा तेणें. 1 आनी 2 तरी करोडोनी घेतला तेणें, करोडोनी. इतलो पयसो तेणें कोणाच्या इशाऱ्याचेर घेतलो ते कळपाक जाय. कोणाक फोन करताले ते कळपाक जाय. आज तुम्ही सांगता ते तुमच्या पार्टीचे न्हू म्हणून. हेच्या पयलीं तुमच्या पार्टीचे ते तुमच्या पार्टीचे असलेले म्हणूनच तर तेणें पयशे लागीं केले. नाजाल्यार कित्याक करतले आसले? दुसऱ्या पार्टीचे जाल्यार तेका कापासतात जावची नासली तेका. ते तुमच्या वांगडा आसा म्हणून तेका लागून तुमचे लोक कोण उलयना. आनी हो सावयकर आपूण येयला शो मारूं. कितें आहा बाबा तुजे आनी तेजे? दाखय, सांग. तुका इतले तुजे वोटर्स बिटर्स म्हणून आहा का तुजे सोयरे आहा ते बी सांग. का तुवें बी ते पयशे घेवपाचे हितून भागीन आसता? गोंयान इतले नाका जाल्ले कितें घडटा मरे. तूं एकूय दीस येयलो ना मरे. तो भुतानीचो प्रश्न आसलो मरे, तूं येयलो ना मरे. डबल ट्रॅक्साचो प्रश्न आसलो मरे, तूं उलोवंक येयलो ना मरे. आतां तूं कित्याक गेले? तानाडे उलयना, तूं कित्याक उलयलो? तूं असो कोण? आतां खंय आहा तूं? तुका आतां दवरला लोकांनी दाव्यापणां धापून. तूं कसो उलयलो? खंय तरी उदक मुरता. हांव चीफ मिनिस्टराक सांगूंक सोदता की आता तुझ्या एका MLAचें नाव येयला. डडळीत फोंडा पुलीस स्टेशनार कंप्लेंट जाल्या. सावयकराची बी हे कर आनी हे केस न्हू कंप्लेंट कर आनी ताका FIR तेजेरूय कर. ही केस न्हू आसा ती CBIक दिवपाची चड गरज आसा. ह्या लोकां कडेन जावचें ना. प्रत्येक कामाक हे लोक अडथळ घालता. आपले लोकांचे नाव येयले जाल्यार ते धापून दवरतात. पुलिसांक आपलो वापर करता पुलिसांचो.
पुलिसांक फ्री हँड दिना. प्रत्येक गोष्टी पुलिसांक आयजीक डिजीक सगळ्यांक फोन करून विचारीत असतात. अशें आमकां दुबाव मारता, अशें आमकां दुबाव मारता. म्हणजे पुलिसाचे हात तुम्ही बांदतले त्याच्या परस एक काम आसा, CBI दिया ही केस आनी तुमचे वाटवले नाका. कोण ही साखळेची मॅडम कोण कोण हो सावयकर कित्याक उलयलो, मागीर श्रुती इतले लंडनासून आयले, आतां ती पळपाची तयारी करताली तें बी काडा. लोकांक 100 लोकांची वॅकन्सी जाल्यार 300 लोकांक कडसून पयशे घेतल्या. अशे कितल्या लोकांक घेतले, खंयसून हाडलो, हो पयसो खंय गेलो, कितें गेलो. आनी मार जेतार सांगता तुमचेर येतले म्हणून तुम्ही सांगता आमी आमचे त्यांचे पयशे परतून दितले. सगळ्यान पयलीं पयशे घेतलेच कशे हो पयलीं दवर, हो हिशोब दवर. तुजे कडेन जावचें ना बाबा चीफ मिनिस्टर, हांव सांगता तुजे कडेन प्रमोदा, तुजे कडेन जावचें ना. ते योगेशाक पळय रवींद्र भवनान एरेस्ट केला, थंयसून तुमी उखल्ला तें मातशें पळय. कित्याक कोणे कितें आमकां सगळें खबर आहा. हांव तोंड उगडिना, पण हांव तोंड उगडलें की तुमकां वायट जातलें. कित्याक तुका खबर आहा मागीर शेवटी कितें करता तूं, ताराचेर एक FIR करतलो. म्हाका कांय फरक पडना. घरा कडेन रांदपाक म्हाका वाज येता. हांव पुलीस स्टेशनार थंय जेलीन बसून वरात 3 टायमार जेयत रावतलें, सुशेगाद न्हिदत रावतलें. तूं टेन्शन म्हाजें घेवं नाका. तुका जाय तितले FIR कर, पण जो मूळ सूत्रधार आसा तेका लागून आमी बॉल मारतले उगडास दवर. हांव भिवपाचें ना, तुकाय बी आनी कोणा. त्या योगेशाक तुवें कोणें रवींद्र भवनान एरेस्ट केलो, आतां धोका आसा त्या योगेशाचो असो आमकां दुबाव आहा. म्हाकाच न्हू कितल्या तरी लोकांक सावयकर उलयलो कसो चुरतीक लागून. पुजा येयली आनी कोण येयली, कोण येयली, तेंच्या वेळार ताका उलोवंक जालें ना. भुतानीक लागून इतलो प्रश्न आमी हाडलो तेन्ना तुका उलोवपाक जालें ना. अशें ना तशें ना म्हणून आतां तूं हळूच अळमी कसो भायर सरला. कितें आहा तुज्यान तेजें, कित्याक लागून उलयलो. बाकीच्यांक लागून उलय मरे, उलय बाकींक लागून. विचार मरे CMाक ही कोण मॅडम का म्हणून, कोण ही हंटरवाली का म्हणून विचार. खरंच तूं खरो मनीस सावयकर.